गीत घेऊया पेज 3 A6. देव आमचो बाप तूं म्हजो भाव, देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्तोगी आमी सगळीं एक, देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्ट्रोगी एक, देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्ट्रोगी एक. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव कृपा दिवं. आयच्या ह्या मिसा बलिदानान आर्गां आनी दिनवासनी तशेंच बरी भलायकी पासत मागुया RCCL क्रूज एडवेंचरस हेंचे पासत जे बोटकार जावन आसात तेंचे बरे भलायकी पासत. तशेंच मागुया मिस्टर एंड मिसेस भुपती एंड फॅमिली तांचे बरे भलायकी पासत आनी मिस्टर एंड मिसेस गोन्साल्वीस आनी तांचे कुटुंबा पासत. हे सगळे इंतेंसांवां मनान धरून ह्या मिसा बलिदानान आमी भितर सरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आयच्या वाचपा वरवीं सर्वेस्पोर देव आम्हा समेस्तान आमच्या पातकी जिविता पासत आमकां शिडकायता. त्याच भाशेन सदांच आमी जेन्ना देवाचें उतर आयकता आमची मनां आनी काळजां उजवाडायतात, पूण तरी पूण आमी संवसारी जिवितांच्या वस्तूं पासत आमी पातकांनी म्हूण पडटा. आमकां एके भाशेन मनान केन्ना केन्ना वेगळ्यो चिंतनां म्हूण येतात, त्यो चिंतनां आमकां पातकांनी घालतात. तशेंच आमच्या मनान काळजान एक आसा म्हूण जावन आसा आमकां कितें वस्तू जायी म्हूण, पूण जेन्ना आमी मागणी करता सगळे देवाच्या हातीन म्हूण सोंपता, देव आमकां सदांच आपल्या गोपान धरून आमकां आपले कृपेन म्हूण भरता. तर आतां आमच्या अंतस्करणा भितर आमच्या मनान काळजान ज्यो पातकां जावन आसात त्या सगळ्या पातकांचो उगडास धरून आमी सगळीं म्हणया, हांव पातकी सोपविदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारूंक सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायटात दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच सांगपाक मारीक सगळ्यांक देजूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सौम्या काकूत कर. सौम्या काकलत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकलत कर. सौम्या काकूत कर. सौम्या काकलत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिलाय. तुका फावो तसली भिरांत आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दी. हे आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रितुमी मनशाचें कोटेपण चड वाडलें म्हूण आनी दीस रात तांच्या मनांत वायटोवी चिंतनां घोळटात म्हूण सर्वेस्परान पळयलें. आपणे मनशाक रोचला म्हूण सर्वेस्पर चड फोडलो आनी ताचें काडीस कोंतावलें. आनी सर्वेस्परान म्हणलें, हांवें रोचला त्या मनशाक हे प्रितुमी वेलो नाच कोत्तलो. तशेंच जानवरांक, जमनी वेल्या जिवाण्यांक आनी अंतराळा वेल्या सुकण्यांक
हांकांय नपयत करतलो. तांकांय रोचली म्हूण म्हाका दूख भोगता, पूण नवे सर्वेस्पराक मानलोलो. तेन्ना सर्वेस्परान नवेक म्हणलें, तुज्या कुटुंबाक घेवन तारवांत भितर सर, कित्याक हे पिणका मदें म्हज्या दोळ्या मुखार तूं प्रमाणीक म्हूण हांव जाणू. सगळे नितोळ मोजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो घे. मेल्या मोजातींतल्यो दादल्या आनी स्त्री जातीच्यो 2 जोडयो. आनी अंतरला वेल्या सुकण्यांतल्यो दादले आनी स्त्री जातीच्यो 7 जोडयो. हे परी तांचे जात आख्खे प्रितुमूय नपय जावची ना. 7 दिसां भितर 40 दीस आनी 40 राती हांव पावस घालतलो. आनी प्रितुमी वेर हांवें रोसल्यात त्या सगळ्या जिवाण्यांक प्रामाणीक नाच करतलो. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे नोयेन सगळें केलें. 7 दिसां उपरांत बुट्टेचे उदकान प्रितूम बोल्ली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. आमचो जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराक महिमा दियात. ताच्या नांवाक फावो ती महिमा. सर्वेस्पराक दियात ताच्या पवित्र मंदिरांत. सर्वेस्पराक प्रमाणीतपात करात. आमचो जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयल्यान घासता. दर्याची लारां ओसाडींचेर सर्वेस्पर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो कितलो गुणगुणीत. कितल्या दबाज्यान घासता सर्वेस्पराचो ताळो. आमचो जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरजेचो शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेवन देवाचो गुणगुण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगळ्यांचो हो एकूच साद घासता. मोहिमा. दर्या सागरा वयर सर्वेस्परान सिंहासनान मांडलां. सासणांक राजा कसो. सर्वेस्पर सिंहासनाचेर बसला. आमचो जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार मोशें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. संत मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शीश उंडे व्हरूंक विसरले. होड्यार तांचे कडेन एकूच उंडो आसलो.
तेन्ना जेजून तांकां अशें म्हणून शिडकायले, दोळे उक्ते करून फारिसेवांचे आनी हेरोडियांचे फंगी विशयी चत्राय दवरात। आनी ते एकामेकाक म्हणूंक लागले, आमचे कडेन उंडे नात देखून तो अशें म्हणटा। हे जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक तुमचे भितर उलयतात? आजून पर्यंत तुमकां वळख ना, गिन्यानूय ना? आजून तुमचे काळीज कुड्डे जाल्ले आसात बी? दोळे आसून तुमकां दिश्टी पडना, कान आसून तुमकां आयकोना वो उगडास दवरिनान? 5 उंडे 5,000 लोकांक मोडून दिल्ले तेन्ना कुडक्यांचो कितलो पाटलो तुमी भरून काडल्यो? ताणें म्हणलें 12। आनी 7 उंडे 4,000 लोकांक मोडून दिले तेन्ना कुडक्यांचे कितले कोडणे तुमी भरून काडले? आनी ताणें ताका सांगलें 7। आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर तुमी आजून पर्यंत समजनान तें कितें? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता। प्रितीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आयच्या ह्या वाचपांचेर जेन्ना आमी नियाळ म्हूण करता, उत्पत्तीचे पयले वाचप जे घेतलेले आसा ते वाचपा वरवीं सर्वेस्पोर देव आपलेच रचणेचेर नदर घालून पातकी जिवीत मनशांनी आपणावन घेतला म्हूण ताका दूख म्हूण बगता। पूण तांकां परतून आपले सरशी हाडूंक तें कितले म्हूण प्रयत्न म्हूण केलेत, पूण तरी पूण मनांतले चिंतनांक लागून तांकां जाय ते फावो जावचे पासत तांच्यांनी पातकी जिवीत म्हूण आपणावन घेतले। तशेंच ह्या संवसारान आमी जियेता आसतना कितें बरें कितें वायट आमकां जाणो, तरी पूण आमी पूण बरेच फावट पातकी जिवीत आपणावन घेता, त्या वरवीं पातकांनी म्हूण पडटा। आतां फाल्यांच्यान आमी एके भाशेन लेंटन सिजन हितून आमी भितर म्हूण सरतले। त्या काळान आमकां सदांच आमची सगळीं पातकां सोडून दिवंक म्हूण जेजू आमकां आपयता, तरी पूण आमकां जाय तें आमी करता आनी पातकान उरता। तेच आयच्या शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू आपल्या शिश्यांक उगडास करून म्हूण दिता। जेन्ना हुस्के आमच्या जिवितान आसतात आमी शिश्यान भाशेन म्हूण वावुरता, आमकां जेजू आमच्या मुखार दिश्टी पडना, ताची उतरां आमकां आयकोंक म्हूण येयनात। पूण जेन्ना आमी भावार्थ दवरता आनी आमचे अंतस्करणाची मनां आनी काळजां उक्ते म्हूण करता, आमी प्रामाणीकपणान आमचें जिवीत आमच्यान जिवंक जाता। जे कुड्डेपण आमचे जिवितान आसा ते जेजू उक्ते करता आनी तेच वरवीं आमकां आपल्या उतरां प्रमाणे आमकां उजवाडान म्हूण हाडटा। आनी आयच्या शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू आमचोय भावार्थ वाडयता। ज्या भाशेन तें संवसारान मिलाक केल्ल्यो आसात, ते मिलाक जेन्ना आमी आमच्या जिवितान पळयता, दुसऱ्यांच्या जिवितान जे घडटा ते आमकां दिश्टी पडटा, आमचोय भावार्थ वाडटा। तर म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेता तेन्ना सदांच देवाच्या उतरां प्रमाणे ते आमचे दोळे आमचे कान ते उतरांक दिवन तेच प्रमाणे आमचें जिवीत उजवाडान हाडूंक म्हूण आमी सदांच प्रयत्न करूंक जाय। आनी तीच कृपा आनी आशिर्वाद ह्या मिसा बलिदानान आमी मागुया। तशेंच ह्या संवसारा पासत मागणी करुया। सर पदवीदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय। संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टावलेल्या पासत तुका आमी प्रार्थनान उबारता, ती कणवळायेन आयकून घे। ही अविचित सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर लाखायन येवंक आनी हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच एक इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळशक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता। ह्या पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणातीक वॅक्सीन जे तीन सोडून काडला, ते वरवीं आख्ख्या संवसाराक ताची कृपा आनी आशिर्वाद दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता। आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकेक अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुज्या जाणवायेन उजवाडाय। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। गीत घेवया पेज 39 C 25। बापा
म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रार्थुया. सर्वेस्परा, ह्या भेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावन आमचे जिणेची चाल नवी जावन आनी तुजे खुशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळून दी. हे परी स्वर्गीचें इनाम आमकां जोडूंक पावो. हे आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणाक जिंकले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या महिमेवन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरूंक सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातच ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काज, नव्या आनी सासणीक करोराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वार उरतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काशिले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण स्वर करता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले. देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागवेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकीक वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा कुटिनो हांच्या फॅमिलीची काकूत कर. तांकां ह्या संवसारांतल्यो तुवें आपोवन वेलोय. तशें पवित्र स्नाना वरवीं तूं जेजू बरोबर मेल्यो, तशेंच ताचे बरोबर तुवें पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती भागवेन झुजे, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी.
ताच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापान सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवर. दया करून ह्या जिवितान संस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांक आनी आमच्या सोडूनणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरयता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवत की पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सौम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटून सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सौम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी जी संवसाराचे पाप काडटा ती, शेळयेच्या जेवणाक आपयलां ती आमी सगळीं सुभागी. सौम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तून परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतून आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज 62 D28. म्हज्या जेवणाक येयात, बाबोयन कशी बसत, म्हज्या कुडी रगतान कशी दादो जायात. म्हज्या जेवणाक येयात, बाबोयन कशी बसत, म्हज्या कुडी रगतान कशी
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, स्वर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकयल्ले आत्मे तुवें दादोशी केलाय. आमचो खरो जीव सांबाळता ते प्रसन्नान आमी सदांकाळ आशेवन निर्मी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया पेज 92 F15.